Will it trouble me? I am also doing this work. Who will trouble? My focus is on God. But earlier, he was not allowing her to go. That is, Now he will learn. That is where he has to change. Sister, sister, he is a priest, right? Should he be happy that God healed his mother, or should he be sad? definitely he must be. And what healed her? Prayer or what she did? Yeah, what she did. So if he is in the flesh, he will eat of the flesh. If he is in the spirit, he will eat of the spirit. And if he is in the flesh, God will teach him how to move in the spirit. Everybody has to learn. And who will, when you learn? When God begins to discipline us. So don't worry. Ready? Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. We have a beautiful sister here. हांगा एक बोरी आमची सोबीत भयण आसा. And she was sharing something with me. कितें तिणें आतां ह्या वेळार ब्रदर लागीं वांटून घेतलें. I don't know the whole testimony. म्हाका सगळी तिची साक्ष कळीत ना. But I am interested that she tells it to all of us. हांव अशें येता तिच्या जिवितार काले जाल्यार सकटान मुखार सांगिचें म्हणून. Because I don't know what she is going to say. I know only a little bit. कितें ती सांगूंक येता म्हाका कळीत ना. म्हाका खाली इल्लें मात कळीत आसा. I'll translate in. अर्गां बापा अर्गां जेजू अर्गां पवित्र आत्म्या I praise God and praise God Almighty. म्हाका हांव सगळीं बागोवन गेल्लीं पूण हांव आदले बटी हांगा रेती रेखा इल्ले दाळा What she said? हांव मस्तू बागोवन गेल्लीं She had become very, very weak and she had a bent back. म्हाका कितले bend हल्ली? मस्तू मुस्तू म्हणला कितले? अशें नीट दिसताली आं. सोलोन येताना न्ही एक खाली आयदान काडून म्हाका सोलोंक जायनातलें She could not walk. She was bent in the back and she was very weak. She had lost lot of weight पेंकड दुखतालें and she had extreme pain in her back. मागीर हांव हाका काल्याक थेरापीक गेलें टब्बांत बसूंक Okay, she had gone to a therapy where she had to sit in a particular tub. एक 10 दीस केलां Tubban kai telan. तेलान न्ही उन उदकांत बसूंक She had to sit in warm water in a tub and she did that therapy for 10 days. एक 50,000 खाली जाल्यात She paid, it's okay. She paid 50,000 to sit in a tub with warm water. इल्लेशें समा जाली हांव पूण समा जावना. She felt a little relief but not completely healed. पूण हांव पोर आदल्या म्हयन्यांत रेती रेखा इल्ली हांगा हांव So last month she had come for the retreat. ते दाळा रोरींग केलां हांवें इल्लेशें समा जाली मागीर घरा वचून हांव परतून रोरींग करतना अशेंत नीट समा जाली हांव पिडे खातीर कांय मागोवन हांव कांय चिंतूंक ना. She said last month she had come to the retreat and when we were all roaring, she learned to roar and then she went home and she did the roaring and suddenly she found that her back became straight, she became healthy and here she is. आनी ताच्या पयलें म्हाका हांगा गोमटे कडेन ओडून धरले बरी जातालें. And before this she had as if somebody is pulling her neck or she's choked, neck is choked. मागीर तकली पडटाली दुखी आसली She had extreme headache. तें आतां कांय ना. Now there is nothing, everything is gone. अर्गां बापा अर्गां जेजू अर्गां पवित्र आत्म्या इतली म्हजी टेस्टमनी दिता हांव देवाक अर्गां. मुझे कांयच सांगू न्ही तुवें हांवें तुजें मागलें ना. मागलां वय वय ब्रदर. I did not pray over her. ना रोरींग करूंक ब्रदर जॉन्सन ब्रदरान शिकयलें. हांवें तुजेर मागलें. मागलां जावंक रो गोत्तू ना म्हाका. No. What I'm saying is I did not ना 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 I did not pray over her, but she learned that by roaring
She is praying in the spirit, and that is destroying the works of the devil or demonic forces. So when she was roaring last month, she felt good in the retreat. She went home and she began to roar like a lion. When she was roaring, she is declaring that Jesus has won the battle on the cross, and I am roaring his victory cry, the battle cry that Jesus has won on the cross. And when she began to do that, one by one, everything left, and here she is healthy and all, but she never gave me even 1 rupee. She can give 50,000 for them. No, she can't give anything for me. No. Next month she'll bring 50,000 for me. Jesus did everything free for us on the cross, and we receive everything free from the Lord Jesus. Amen. मुझे मम्मी चोई हाइट इतने चल रहे अशन लगता. Praise God. पुटलून धरू है. Praise God. Come. Same color ने. एकच घरची. आवयानी पूतने. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. See, this testimony is not given because she got healed. ये टेस्टमनी जाऊन असा साक्ष जाऊन असा ती गुण जाल्ल्यापासून नाही. This testimony is given to know, for people to know that when she decided to walk in the spirit, ಈ ಟೆಸ್ಟಮನಿ ಅಂತ ಕಾಲ ವಿಷಯ म्हळ्यार केदाळा तिने निर्धार घेतलो आत्म्याप्रमाणे सोलोंक. when she make the decision, if this brother has been teaching from the scripture, roaring also is a praying in the spirit, like the praying in tongues. केदाक तिने निर्धार घेतलो म्हळ्यार ब्रदर काल शिकयता तो देवाच्या उतरांत असले शिकयताना तिने निर्धार घेतलो गरजणे घालच्या विशयांत केदाळा आत्म्याप्रमाणे चलताना She experienced the victory. तेदाळा तिने ती जैत जोडल्या तिच्या जिवितांत अनुभव केलो. She said these words, I did not pray for a healing. Brother Hillary, she said, I did not pray for my healing. तिने सांगले हांव म्हणजे भलायकी बसवतो हांवें मागोना. But as I kept roaring, हांव केदाळा गरजणे घालूंक सुरू केलें. suddenly everything left me. हरी एक म्हाका सोडून गेलें. My back became straight. हांव नीट जाली. My neck became healed. म्हणजे गोमटी सारकी जाली. My head got healed. म्हणजे तकली दुख समज जालें. And I came back here. आणि आज हांव आयल्या. She did not come for the 3 days. तिने ती लास्ट 3 दिसा जावन येवना ती हांगा. Only 2 days she came. ती येवन काय. But in the eyes of God, पूण देवा मुखार Jesus gave a parable, even the person who comes at the end. जिजून एक आमकां ओपार दिला जर तर एकलो व्यक्ती निमावणो येता. But he also joined the job. तर तोय काले गेलो कामाक रिगलो. He also got the same wages. ताकाय काले म्हळ्यार एकाच रितीन सांबाळ मेळ्ळो. In the same way, त्याच प्रमाणे you might come at the end. तुम्ही जावंक पुरो निमाणे येयल्यात. Might be you learned little, तुमकां काल इल्ले मात शिकोवंक मेळ्ळे. but you did that little. पूण काल शिकल्यात ते तुम्ही केले And you're walking in the spirit. आणि आत्म्यांत चलूंक लागल्यात. You are still getting the wages completely. That's how Jesus is saying. कितें जिजून पुरा संपूर्ण कितें दिला ते पुरा तुमच्या जिवितांत तुम्ही अनुभव ताई करता. वाजयता नाही, कंजूसान वाजयतात. ताळयो मारतना इल्ले कंजूस करतात. मारताला घट्ट मारा. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. अर्गा जिजू. So what is very important is कितें गरजेचें म्हळ्यार that I learned to walk in the spirit. हांवें आत्म्यांत चलचें गरजेचें. I don't need to pray over you. हांवें तुमचे वयर येवन मागची गरज ना. When you're walking in the spirit, केदाळा तुम्ही आत्म्याप्रमाणे चलतात roaring in the spirit, आणि गरजाने घालतात praying in आत्म्यांत tongues in the spirit, आणि आत्म्यांत बसाचे त्याने उलयतात studying the word of God, आणि देवाचे उतर शिकतात. passing every test in relationship as a lamb of God, कशे just as lamb. हरी एक तुमच्या जिवितांची परीक्षा शेळये बरी तुम्ही उत्तीर्ण करतात, पास करतात. But when it comes to sickness, पूण पिडा येताना but when it comes to sickness, पूण पिडा येताना she's roaring like a lion. तिने गरजणे गेले सिंह बरी.
When you are dealing with demonic problems, केदाळा तुम्ही वाईट शक्ती विरोध झुजताना, when you are dealing with your problems, तुमच्या समस्या विरोध झुजताना, with your sinful things, तुमच्या वाईट पातकी जे शक्ती झुजताना, when you roar, केदाळा गरजो घालूंगा you are declaring war against the kingdom of darkness. कित्याक तुम्ही गरजो घालताना काळोखाच्या राजा विरोध झूज म्हणतात. But when it comes to relationship at पूण home, पूण एकामेका संबंध घरात करताना, when it is coming relationship with human beings, एकामेका मनशात संबंधच्या विशयान येताना, walking in the spirit is a person who has got a lamp like nature ready to be sacrificed. आत्म्यांत चलचें म्हळ्यार त्या वेळार शेळये बरी आपणाक सॅक्रिफायस करूंक तयार आसचे. So in our everyday life, आमच्या दिसपडत्या जिवनांत the battle can be won. एकच झूज जावन आसा. Walking in the spirit आत्म्या प्रमाणे चलचे is walking in love. या ताचो अर्थ मोगान चलचे. Whenever you miss out love, केदाळा तुमच्या जिवितांत मोग आसाना, you miss the royal law. कित्याक तुमी तो वर्तो उपादेश ओगडायतात. You got out of freedom. तुम्ही तुमच्या स्वतंत्रतान भायर येतात. You went into a curse. तुम्ही शिरापाकाल येतात. You are walking in sin and death. आणि तुम्ही त्या पातकाच्या आणि मरणाच्या बंदपासून असतात. You are yourself calling destruction. त्या तुमचो थंय नाश जाता. Your life is going out of control. तुमच्या नियंत्रणा भायर येता. But when you make a decision to walk in love, केदाळा तुम्ही मोगान जिवंक निर्धार घेतात, and you're only passing the test of walking in love, केदाळा तुम्ही मोग मरीपात मात परीक्षा पास you're करतात. not even looking what will be the reward, तुम्ही खंयचे प्रतिफळावयर तुमचे ध्यान आसना. but you're passing every test by walking in love. हर एक परीक्षा तुम्ही मोगांत पास करतात. The result will be beyond your imagination. तुम्ही चिंतिनातले फलितांश तुमच्या जिवितांत अनुभव करतात. Just as an example, एक उदाहरण, Joseph passed the test of love with everybody. जुजेन खाले गेले ताचे हर एक परीक्षा मोगांत ताने पास केले. What was the result? किती फलितांश मेळ्ळे? He became the governor of Egypt. तो इजिप्तचो व्हडलो गव्हर्नर जावंक पावलो. If you only make that decision केदाळा तुम्ही केदाळा निर्धार घेतात, to walk in love, केदाळा मोगान चलोवंक, the reward will be beyond your ability, beyond your capacity, beyond your imagination. तुम्ही चिंतिनातल्या बरी वर्ते मामाचे प्रतिफळ तुम्ही तुमच्या जिवितांत जोडतल्यात. Praise God. Okay. अर्गां जेजू, Are you happy to pass the test? तुका खुशी आसा की संतोष जाता की तुम्ही परीक्षा पास करताना? So now it's not going to depend on somebody else. त्या देखून कोणाचे हेरांचे ते वंदून ना. Whatever you do to me, कितेंय तू म्हाका काले हेरांनी तुमकां कितेंय केल्यार that is your business. ते तुजे धंदो, That is not my business. ते म्हजो धंदो न्ही तो. But how I respond to you, पूण हांव कितें प्रतिक्रिया दाखयता that is my business. ते जावन आसा म्हजो धंदो. And in that business, ते धंदो काम. if I bring this thinking to the word of God, केदाळा म्हजे चिंता देवाच्या उतरा प्रमाणे हाडटा. not by my strength, देवी म्हज्या शक्तीन बळान न्ही, but by the strength of the Holy Spirit, कशे देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन जावन आसा. I am not only a winner, केदाळा हांव जैतवंत मात्र न्ही, but I am receiving great promotion, great reward, and I receive inheritance from the heavenly kingdom. तितलेच न्ही म्हणजे ते काली जैतवंत न्ही, हांव भरती चडटा आणि देवाच्या राजांत कितें दायज आसा म्हणजे हांव घेवंक शकता. Praise God. अर्गां जेजू, People who have started roaring every day regularly, जर तर एक व्यक्ती निरंतर सदांनीत गरजोने घालता तर. today a lady called me from Chhattisgarh. आज म्हाका एका भयणीन एका स्त्रीयेन कॉल केले छत्तीसगड जावन. She said, I want to share with you a miracle. हांव एक तुका एक अजाब जाल्ले तुजे सांगता सांगू कशें My जाता. relationship with my husband has got restored. म्हज्या गोवातय म्हजो संबंध परत एक जालो. And bigger than that, my addiction of watching serials have gone. From the day I started roaring, I have not gone back to those channels again. It has gone completely. I don't even have a desire to go into those serials. ताच्या की वर्ते कितें म्हळ्यार म्हाका सिरियल पळोवची संवय जाली. केदाळ हांवें गरजोने घालूंक सुरू जालो त्या गेले जावन म्हाका ती आतां आशात म्हणजे तावन पयसून गेल्या. Why are you showing your finger behind? कित्याक तूं बरं You are telling mommy, don't watch serial? तू सांगताय की सिरियल वॉच करनाका म्हण मम्मीक. Praise God. प्रेज गॉड. Okay, verse number 34. 34 आमी गेल्या 8:34.
who is there to condemn us? तर आमकां गुन्यांवकार करतलो कोण आसा? कोणाक Who is there to condemn us? तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकांच? The only person who has got power to condemn us, आमकां एकल्याच व्यक्तीन आमकां गुन्यांवकार करी येत, and that is Jesus Christ. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त मात्र. But that same Jesus Christ पूण तोच स्वामी जेजू क्रिस्त who died, तो मेलो, and rather who was raised from the dead, ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो, who is at this very moment ह्या वेळार तो असो आसा, seated at the right hand of the Father, तो बापाच्या उजव्या कुशी बसला. he is not condemning me. तो म्हाका गुन्यांवकार Hey, he is करिना, not condemning me. तो म्हाका गुन्यांवकार Hey, he is करिना, not condemning me. तो म्हाका गुन्यांवकार करिना. He is interceding for me. तो म्हजे बसत बापा लागीं विनंती करनासा. I am asking you. आतां हांव तुमचे लागीं You go विचारता, around asking people, pray for me, pray for me, pray for me. जायते लोक म्हणटात मागा मागा म्हजे बस मागा मागा. I am not against that. हांव ताचे विरोध ना, But according to this word, पूण ह्या उतरा प्रमाणे which one is better? खंयचे बरें? Jesus, God himself interceding for you, or some human being interceding for you? जेजू देवान तुमचे बसून विनंती करचे बरे की मनशांनी तुमचे बसून मागचे बरे? Come on, tell me. सांगा. Come on, it's there in the Bible. ते उतरांत बरयला. Who is your intercessor? कोण तुमचे बसून विनंती करता? Hello, who is your intercessor? कोण तुमचे बसून विनंती करता? Who died for you? कोण तुमचे बसून मेलो? Who has given you salvation? कोणे तुमका सोडवून दिली? Who has shed blood for you? कोणे तुमचे बसून रगत वरयले? So who are you going to call? त्या देखून कोणाक तुम्ही आपयचे? It's up to you. ते तुमचे तुमका for सोडला. पूण म्हाका As for me, म्हजे this scripture says हे उतार सांगता, Jesus is not only interceding, he is pleading on my behalf to the Father. तो विनंती करता मात नाही, म्हणजे प्लीड म्हणला काय म्हणतात? हा खाले विनंती I'll give the example. तू चढो ने? वय Sure? वय हाँ. तू मस्ती केलाय ने? वय Where did you go when you did masti? Mummy or daddy? मस्ती सडावत मम्मी ಒಟ್ಟು. It's the time like that. Boys, when we did masti, no, but when we did big masti, from where did you get the pasting? From daddy or mummy? All the boys. कोण? Where would you run? Look at this fellow. Mummy nitlapati wants some viscerally. Huh? केले ना जोर नटली ना जोर ना Environment. No, boys, where would you go? काही आता आम्ही काल समस्या प्रॉब्लेम जाताना काही आता पप्पा डॅडी लागी आता की मम्मी लागी? Mummy, why do you go to mummy? कित्याक मम्मी लागी आम्ही येता? Mummy is going and putting. मम्मी काले करता वसोन? I don't know about you, but I used to do trouble every day. म्हाका तुमचे विशयी सांगतो हांव एक दिसा समस्या करतलो. I was always called troublemaker. हांव म्हाका केदाळास उपाद करता व्यक्तित्व म्हणटाले. Even now I create trouble. आता आजही हांव समस्यात करता. But this time now I'm creating trouble for the kingdom of darkness. कित्याक आता हांव समस्या कोणा करता? काळोखाच्या राजा वयर. In those days, I would trouble people. कित्याक आता पहिले हांव काले करता लोकांक समस्या करतालो. And the trouble is to come home. कित्याक ते पुरा समस्या म्हणजे घराक येताले. And I know daddy will beat me. आता म्हाका कळ्ळी तसा म्हजो पप्पा म्हाका मारता. So I would go to mommy. त्या देखून मम्मी लागी येतालो. Mommy, sorry mommy. मम्मी सांगता सॉरी म्हणटालो. Next time करना ही नहीं. Sorry mommy. And mommy would go and talk to daddy and make him thanda and I would be saved. आता मम्मी काले करताली वसोन डॅडी लागी उलोवन पुरा समस्या पुरा परिहार करून थंड करताली. Now, what is Jesus saying? आता जिजू काले म्हणटा, If anybody is accusing you, जर तर कोणी तुमचे विरोध खाले सांगू पुरो and might be you have done wrong, कितेंय वाईट करूंक पुरो, but if you have repented जर तू पश्चाताप and you have होताय taken a decision to walk in the आणि Spirit, तू निर्धार घेताय आत्म्याप्रमाणे Jesus the Messiah जेजू जाऊन असा मेस माकलोलो, is seated at the right hand of the Father, तो बापाच्या उजव्या बसला, is telling his Father, तो बापाक सांगता, please don't get angry. तू रागार जायनाका, I paid the price for him. कित्याक हांवें ताचे मोल बांदला, I've shed my blood for him. ताचे बसत म्हणजे रगत हांवें वरयला. And the Father, through the intercession of
Jesus कित्याक does not punish us but declares justified, set free, found not guilty. कित्याक ताच्या पुतान जिजून ताच्या लागीं विनंती केल्ल्या वरवीं तो आमकां गुन्यांवकार करिना, तो आमकां ताच्या मुखांत खालेपणाचो फैसाल दिता, तो निरापराधी, म्हजे वयर म्हाका कांयच वायट पळोवंक मेळना म्हणून सर्टिफिकेट दिता. त्याने मस्ती बरं केला असतं व्हाईट शर्टान म्हणून फटकन क्लॅप क्लॅप करूनच असा. प्रेज गॉड. कोणी इल्ले केला नाही ते सड इल्ले केला रे तू येते हेरलांतच. वय इल्ले कर ओ सड कर तू के येताय एम काणगत. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. लेट मी गिव अनदर वन. तुमकां अनेक दिता हांव. Hebrews chapter 4. इब्रूज चॅप्टर 7 अध्याय 14. Are you understanding what I'm saying? आता कितें सांगता तुमकां Hello, समजून are you आसा? understanding what the Bible is saying? कितें बायबल कितें सांगता समजता? So, who is your intercessor? तर कोणसो तुमचो विनंती करसो कोण? तुमच्या Hello. कोण विनंती करता? Hello. So, can I go to the Father through Jesus? बापा मरे फात हांव जेजू थंय वचोंक जाता? Can I go to the Father through Jesus? जाता? तो कितें ना सांगतात तो रावय म्हाका कितें तूं ना सांगताय? Can I go to my Father through Jesus? जेजू मुखांतर बापा थंय वचोंक जाता? न्ही हांवें सांगलें wrong जालें. जेजू मुखांतर बापा सशी वचोंक जाता? तर म्हाका हेची इन्फ्लुएन्स जाय. म्हाका तर हेची गरज आसा. आ म्हजी गरज आसा ओनली टू नो द ट्रूथ. म्हजी गरज काल्याक काली सत कळी जावं. सो वॉट इज द प्रिचर्स जॉब? तर शिकोंडाराचें काम कितें? टू मेक यू अंडरस्टँड द ट्रूथ. ताचें एकच काम तुमकां सत कळीत करचें. अँड वेन यू अंडरस्टँड द ट्रूथ केदाळ तुमकां सत कळी जाता, यू रिस्पॉन्ड टू द ट्रूथ. तुम्ही त्या सताक प्रतिक्रिया दाखोवंक And the truth will make you free. Jesus never said the preacher will make you free. तेदाळ माते सत सुटका दिता. जेजून सांगून ना शिकोंदार तुमकां सुटका दिता म्हणून. They are not happy, yeah. ते चिंतून पडले. Did he say the preacher will set you free? हे मनी सांगला की शिकोंदार तुमकां सुटका दिता म्हणून. पाद्रा फ्री करता पात्राप सुटका दिता की तो पहिले सांगता हांव करना. तो पहिले सांगता. इसाच्या पहिले असे करता ना तो इसाच्या पहिले नाव सांगता चुकान नाका. म्हणजे नाव सुकाड नाका म्हणून. See what she is telling about you. Hallelujah. हालेलुया. Now listen. आता ऐका. In as much then as we have a great ग्रेस high priest मुला कोण आई प्रिस्ट म्हळ्यार कोण? कोण हांवें सांगना मुल्लार काले. म्हळ्यार कितें? आई प्रिस्ट म्हळ्यार कितें? हांगा कोंगणेर वसायचे एकवटी तेजें काम काले. ताचे काले आई प्रिस्टाचे श्रेष्ठ याजकाचे काम कितें? वर्सा आणि आमचे पथका बसतो आणि बली भेटून the high priest is supposed to go once in a year to the holy of holies. श्रेष्ठ याजकाचे काम कितें म्हळ्यार वर्सान ताका एक पवित्र One जाग्याक time. वचूंक एक पटी पवित्र म्हळ्यार एक जागो आसा त्या जाग्याक वचूंक असले. There is a division with a curtain, outer court, the inner court and the holy of holies. तातूंत एक बाग आसलो, एक भितर कर्टन असले, एक भितरले अंगण या बायले अंगण म्हणून. And in the holy of holies is the ark of the covenant. तातूंत काही पवित्र जागो आसा, तातूंत आर्काची सोल्ल्यापेट आसली. It is the most holy place. कित्याक तो बहु पवित्र जागो जावन आसलो. And any person entering in without offering a sacrifice, that man will be dead. जर तर पातकाची बली भेटय नासतना त्या जाग्यार कोण गेल्यार तो मनीस थंय मरतलो. Only the high priest could go. खाली शेष याजकाक मात वचूंक परवानगी And when आसली. he would go with fear.
तू येता नाही तू भियान तर येत आहे Why is he going with fear? कित्याक तो भियान येता Because if he has got sin in him, जर तर ताचे ते पाताक असल्यार he'll be dead in no time. तो चिंतिनाटले ते मरता So he has to offer sacrifice for his own sin first. त्या देखून पहिले ताच्याच पथका पासून ताका सॅक्रिफायस भेटोंक Then आसा they would tie his leg with a rope. तितलेच न्ही तो भितर येताना त्याच्या पायाक एक रोप बांदूंक आसतले So if he's dead, somebody has to bring his dead body out. कित्याक म्हळ्यार ते रोप बांदचे केदी म्हणे ते मेल्यार ताका पाय भायर ओडोंक And he would have a vestment with some bells on the vest. तितलेच न्ही ताच्या वस्तुरांत ते एक बेल आवाज करतले बरी एक आसतले So when he's walking inside, they can hear the bell. Hey, the priest is still alive. केदाळा ताका कित्याक घालतले म्हळ्यार तो भितर सोलोन येताना भायर आवाज आयकतलो तो हेचो अर्थ तो जिवंत आसा म्हणून भितर Imagine you are the high priest and you have to go in for the people. पळया तुम्ही एक कल्पन करा अशें एक इमॅजिन करा जर तर तुम्ही एक श्रेष्ठ याजाक जावन आसा तर तुम्ही आता बली भितर येतात For the people. सगळ्या लोकां पासून तो Will you go bindas तुम्ही त्या आरामार बऱ्या कुशलकायेन येतात गे or with fear? बियान येतात Because there's fear. God is so holy. Anything unholy, the person will be dead. कित्याक कितें म्हळ्यार देव जावन आसा पवित्र कितें थंय ताच्या देवा मुखार कितें अपवित्र आसा ते पुरो मरता Then the high priest would intercede for the people. ताच्या उपरांत शेष याजाकान सर्व लोकां पासून तो विनंती So he करता was the mediator between heaven and earth. त्या दाळा तो एक मध्यस्थ जावन आसलो देवा आनी मनशा मध्ये And the wrath of God would be stopped because of his mediator. कित्याक तो मध्यस्थ जाल्ल्या वरी देवाचो क्रोध तो वाडयतालो By a sacrifice. ताच्या बलिदाना वरवीं Do you ताच्या understand that? म्हळ्यार मनजातीच्या ओके So now, this high priest who is on earth, आता संसारांत असलो श्रेष्ठ याजक we have got a high priest who is not on earth, who has already ascended into heaven. He is the Son of God. So let us hold fast our कन्फेशन आता असो ओ संसारांत असलो आमचो श्रेष्ठ याजक न्ही आता असलो श्रेष्ठ याजक तो सर्गार आसा तो जावन आसा जेजू ख्रिस्त त्या देखून आमी काले देवाचो जीवित पुतू देवाचो जीव पूत तो त्या देखून आमी काले उसारता ते आमी घट्ट फास्ट आवर कन्फेशन ऑफ फेथ इन हिम काले उसारता ते आमी घट्ट धरण काडूंक आसा काले सांगूंक जाय फेथ काले कन्फेशन म्हळ्यार उसारता कन्फेशन मीन्स उसारचे What is confession? कन्फेशन म्हळ्यार कितें कुमसार म्हणटात Confession मुला केलं कन्फेशन म्हळ्यार कितें तू कन्फेशन कर येते तू येताय कन्फेशनाक केदा गेल्ली केदाळा गेल्ली कॅमेरान ना ए तो जो भाऊच आसा थंय कॅमेरामॅन मस्त महिना पयले गी हय मस्त महिन्या पहिले हं. तर त्याच्या उपरांत काही करू नये ताच्या उपरांत कांय सूख करूं न्हय सो वॉट इज कन्फेशन तर कन्फेशन म्हळ्यार गेल्ली? कितें वचू नये असो न्हय कितली वर्सां 10 वर्सां पाद्रा काम आसा तुमकां वॉट इज कन्फेशन तर कन्फेशन दोन whenever you use the word confession पहिले म्हणण्याक केलं येता कन्फेशन म्हणटाना पयले चिंता काले आता आमच्या मतीक कुमसार कुमसार पण खंयचे कुमसार म्हूण खंयचे कुमसार आ इज नॉट टॉकिंग अबाउट दॅट ह्या हातून तो त्या कुमसारा विशयान उलयना कन्फेशन मीन्स टू स्पीक ॲज इट इज कुमसार एक कन्फेशन म्हळ्यार जे कितें आसा तशेंच सांगचे या उलोवचे शी वेंट फॉर द कन्फेशन रायट तू कुमसारा घेता वेगी पाद्रा कडेन उलयले पाद्रा पाडे उलयताय तेन्ना निल्ले शॉर्टकट मारले जाता की ना
जाता शॉर्टकट आसा मग फूल असल्या बरी सांगता आमी इल्ले हांगा थंय गुंडोवन गुंडोवन सांगलें सांगलें न्ही कन्फेशन जालें त्याला जालें कंप्लीट कन्फेशन म्हणल्यार जालें what do you mean by confession? To speak as it is. कशें आसा तशें सांगचें So the word of God is saying, hold, ओल्ड म्हळ्यार घट्ट धरा होल्ड hold with all your strength सगळ्या तुमच्या बळान घट्ट धरा your confession, तुम्ही काले उसारतात your confession तुम्ही उसारतात of faith in Christ. कितें उसारतात कोणाचे ताचेर भवार्थ दवरून Means ताचो अर्थ have a strong confession of what Jesus did for you on the cross. ताचो अर्थ कितें जिजून कितें आमचे पसत गेला तो कठीण भवार्थान उसारचे जावन आसा That means ताचो अर्थ have confession of all his promises. कितें ताचो अर्थ कन्फेशन म्हळ्यार ताणें कितें बसावणी दिला ते आमी उसारचे जावन आसा Have confession of his death, burial and resurrection. कन्फेशन म्हळ्यार उसारचे म्हळ्यार मेलो पुरले आनी ताचे पुनर्जीवनपण And what he has done after going to heaven for us, what promises he has kept. तितलेच न्ही तो मेरोन सर्गाक गेल्या उपरांत कितें पुरा बसायला त्या विशयान जावन आसा Brother Hillary, what is your confession every day? तुमचे कन्फेशन कितें सदां काले उसारता तुमी All this time, what was your confession? Hey, don't take video. No, can you? सदां हांवें केल्ले चुकी ताचे विशीं पत हय Now, what is he saying over here? Hold fast confession of faith in him. Now, is he talking about what Jesus did or what he did? आता हांगा कन्फेशन म्हणून बरयला वय गे आता भाऊ खंयच्या विशयांत उसार आसा ताणें कितें केला ते उसार आसा की या जिजून कितें केला ते उसारता Now, he might say, तो जो सांगूंक that पुरो means I should not confess my mistakes. ताचो सांगूंक पुरो तो तर हांवें चूक केली सांगूंक ना गी म्हणून Brother Hillary? सांगूंक आसा न्ही Okay, I'll give you another excuse. We'll come here. Give me Hebrews, Revelation 12, verse 10. उगडापान 12 10 Brother Hillary, I hope you won't get angry, no? We are here all learning, okay? 12:10. Then I heard a strong, loud voice in heaven saying, now, say that now, नाव आता everybody now, आता it has come, the salvation and the power and the kingdom, the dominion and reign of our God. Has it come or will it come? पळय हांगा आसा तद्वा Has it come or will it come? It has come. And the power, the sovereignty, the authority of his Christ, the Messiah, for, just raise it up, brother, for the, what? What? Accuser of our brethren, who keeps bringing before our God charges against them day and night, has been cast out. So who is the accuser? कोण आमचे विरोध उलयतालो एक्युजर सेटन Satan. So, has the kingdom come? Has salvation come? Has the power come? Has the dominion come? Has the rule of our God come? Has the sovereignty and authority of Christ come? But yet, in all this, the accuser, the devil, keeps bringing before God charges against us. आता हांगा पळय देवाचे राज आई लागी Why? देवाची सकत आई लागी वय. क्रिस्त आई लागी वय. हर एक आयला जाल्यारी याच्यामध्ये सैतान काले करता आमचे विरोध फिर्याद मांडून आसा For everything that you disobeyed God, He is bringing before you. कितें पुरा आमी देवा He is bringing before God. कितें पुरा 11.
विरोध केला वाईट केला उतरा विरोध अरी एक तो देवा मुखार अन्न दाखोवन आसा 11. 11 And they, and they म्हळ्यार कोण? ते म्हळ्यार कोण they म्हळ्यार कोण? कोण The ones who are accused by the devil, कोणे त्या सैतानान कोणे तांचे विरोध फिर्याद मांडल्या the devil is coming and accusing the people of God. सैतान काले करता देवाच्या लोकांक फिर्याद तांचे विरोध फिर्याद मांडटा And they believe in Jesus. ते जिजूक सत मानलेले And these people आणि ते व्यक्ती who are accused day and night by the devil, ते दीस आणि रात म्हणले तो सैतान तांचेर अपराध म्हणून आसा they have overcome. तांणी पुरा जैत वेले They have conquered the devil ते सैताना वयरी जाणी जैत वेले by कशे what? कशे By what? Means of the blood of lamb. ताच्या शेळयेच्या रक्ता वरवीं Now, does the blood speaks? रागात उलयता गी The blood of Abel is speaking and asking God for justice. आबेलाचे रागात देवा लागी उलोवन न्याय इसारतले गी Yes. So the blood of Jesus also talks. त्या देखून जेजूचे रागाती उलयता So how do you overcome Satan? तर आमी सैताना वयर कशे जैत व्हरताव By the blood of the lamb. कशे How do you शेळयेच्या- overcome sickness? कशे तर आमी पिडे वयर जैत व्हरताव By the blood of the lamb. शेळयेच्या How do you रक्ता overcome the flesh? कितें आमच्या रक्तामाच्या वंदनाचे वयर कशे आमी जैत व्हरताव By the blood of the lamb. शेळयेच्या रक्ता वरवीं So how do you get victory? कशे आमकां जैत मेळटा How many of you believe you get victory by the blood of the lamb? कितले जण सत्वन पात जेजूच्या रक्ता वरवीं तुमकां जैत उलय मेळ्ळा नका हात वयर करा. समाय आत वयर घाला मेरी बाई तुका हांव मागीर पळयता. You don't overcome by the blood of the lamb? तुका मेळो ना जैत जेजूच्या रक्तान तुझी ट्रेन कित्याक इतली लेट चलता? डाऊट जाता तुझें? Yeah, just. But abortion babies are in the womb. That blood is crying for God. Yes. ब्रदर Definitely they are crying. एबॉर्शन जाली Because the life does not start when the baby is delivered. The life starts the moment the conception and fertilization takes place. How to deliver? How will bondage of deliverance for How that? do you get delivered from all your other sins? By repenting, asking for forgiveness, and God justifies you. He is merciful. The same way He deals with all sin, He deals with this sin also the same way. For God, big sin, small sin, all sin is one category. Okay, yeah. So those who believe that you overcome Satan by the blood of the Lamb, you are absolutely wrong. जर तर तुम्ही सांगतात हांव शेळयेच्या रक्ता वरवीं हांव जैतेवन जाला म्हण जाल्यार खंडीत जावन तुम्ही सुकोवन गेले पडल्यात And that's why many of them are taking the blood of Jesus every day and still living a defeated life. त्या देखून जायते जण जेजूचे रगात खाण घेतात पण about तांच्या जिवितांत सलवनाचे जिवीत जीवन आसात Do you overcome by the blood of the Lamb? तू जेजूच्या शेळयेच्या रक्तानी जैत वेलाय Read the line. पळया नेक्स्ट By the means of the blood of the Lamb and तितले मात नाही how can you miss this? And अँड असा how can you miss that? And उपरांत by the utterance of their. So is it only by the blood or by the utterance of your testimony? जर तर खाली शेळयेच्या रक्तानगी तुम्ही ते उसारचे साक्ष दिवचे गरज आसा की So brother Hillary, you are taking the blood of Jesus every day. तू जेजूचे रगत सदांय काण घेताय And what is your testimony? पूण तुजी साक्ष कितें स्टील नॉट
You said on the mic, nobody, he's not taking video. Baba, tu kanya naga, ma sirka naga. 100% no video. Still not come out that bondage and all. So, are you speaking your fact or are you speaking the truth? I'm fact only, no. Then your testimony is right or in the flesh. The flesh only. So, as long as you are in the flesh, can your testimony work on your behalf? Okay, let me put it this way. We are in the court. आम्ही कोई कोर्टांत आसां. Who wants to come as a to help me? Anybody can volunteer? Somebody? कोणी म्हणे आमकां एक हेल्प करी येता येता ती कोट उठोवन हांगा मुखार. Come. Stand in middle. He is the man who is accused. याच्या वयर गुन्यांवकार अपराध आसा. Have you committed sin? तुवें कांय चूक केलाय? चूक नाही, पता केलाय तुवें का? कांय पता केलाय? जीवितान पता. Just give him the mic. Yes. Have you committed sin? Yes. No. Now the moment he said yes, he has committed sin. केदाळा ताणें सांगलें वय पता केला म्हणून. He is Jesus हांव जेजू and I am Satan. सैतान ब्रदर. And I'm saying, this fellow, and you are the judge, and I'm saying, this man has obeyed me and done this, and this. Yes or no? Yes. आता काय म्हणटा Why सैतान? you सांगता yes? Now, the moment he said yes, has he agreed with me or has he agreed with him? केदाळा ताणें वय म्हणलें त्याला कोणा सांगाता एग्री जालो तो? जेजू सांगाता की सैताना सांगाता? In the court of God, does he need one witness or two witnesses? देवाच्या कोर्टांत एक साक्ष जाय की दोन साक्षी जाय रे? Don't. The blood of Jesus is speaking on his behalf. कित्याक जेजूचे रगत ताचे तर्फेन उलो मारता उलयता. And when I'm asking him the question, he's talking what he did, so he's with me. I'm going to take him to hell. पूण सैतान ताका सवाला विचारतना तो काय म्हणटा तो That's your कितें wife? सांगता ताका एग्री जाता त्या देखून That's कोणा why she's सांगता getting येता angry तो? with me. कोणा सांगता? जेजू सांगता की I सैतान saw the सांगता? expression of hers. She loves you so much. When I caught your neck, she's looking at me. She wanted to be with you all the time. Huh? She wanted to be with you all the time. Please. Like, Yeah, now. okay. Now. Can Jesus do anything now? या वेळार जेजूक कांय मनी करूंक जाता की? I'm asking you one more time. आणि हांव तुमचे Have परत you committed sin in your life? पण सैतान परत विचारता तुवें तुज्या जिवितांत पता केलाय की? yes, but I am already, Jesus already taken my sins on the cross and he washed away all my sins. Now you understand? आता समजाले तुमका? Now you understand? ऐकाले? The first time he gave a testimony, it was incomplete. ताणे पहिले पटी साक्ष जाली ती संपूर्ण नाही आसली. He was saying what he did. कितें तो काले सांगून ताणे कितें केला ते सांगून आलो. So I can take him and destroy him. कित्याक ताका सैतानाक अधिकार आसलो ताका वर नाश करूंक. Because he has become majority with me. कित्याक चड आनी चड वेळ ताच्या सांगात आसलो. But the moment he said yes, but, पूण ताणे ओप्पलो मागीर काडलो बाट पूण म्हणालो. what Jesus has done for me on the cross, I believe what he has done. कितें Now he becomes majority with Jesus and Satan has got no other alternative but to be defeated. कित्याक केदाळा ताणें म्हणलें पूण जेजून म्हजे पासून तूं कुर्सार कर्ण म्हजे पातकाचे पारीकपण ताणें दिला ते हांव भावार्था सत मानता म्हणल्यार तक्षण काले जालें सैतानाच्या बांदपा सुटोन तो जेजूच्या राजाक आयलो कित्याक ताच्या साक्षे वरवीं. Now you read it yourself. And they overcame, conquered Satan by the blood of the Lamb by the blood of Lamb and by the utterance of their testimony. their testimony. For they did not love And cling to life, and cling to life even when they faced with death. even when faced with death. Now question is, आता सवाल
Which one do you love? खंयचे तुम्ही खंयचो तुम्ही मोग करतात? Do you love your life? तुमचे जिविताचो मोग करतात? Do you love your life? तुम्ही तुमचो जिविताचो मोग करतात? But for Which one do you love? Now, आमी for केन- example, did Peter love Jesus? पेद्रोनु जेजूचो मोग केलो की? Yes. होय. On the day of the battle, केदाळा त्या झुजाच्या दिसा okay, go. Baile na pele astele. इगी टेस्ट पास काय सांगतात एक थंय उभे राहा ना परतन गलू असा तो बेतेला तू विकी हांगा ये धावून ये प्रेज गॉड प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया. Peter loved Jesus, पेद्रोनु जेजूचो मोग केलो, but when he saw what happened to Jesus, केदाळा ताणे पळयले जेजू कितें जालें म्हणून. did he love Jesus more or his life more? केदाळा ताणे जेजू सोड मोग केलो की ताचा जिवाचो सोड मोग केलो? That's why he denied Jesus. त्या देखून ताणे जेजूक नेगार केले. When you love your life more than Jesus, केदाळा तुम्ही तुझो चड जेजूच्या की चड तू मोग करताय, you are willing to tell lies, केदाळा तू फटी मारताय, you are willing to disobey केदाळा तू अविधेयपण दाखयताय, because you love your life more than Jesus. कित्याक तुझ्या की उण तुझ्या की जेजूच्या की चड तुवें तुजो मोग करनासाय. And that is what the Bible says. ते पवित्र पुस्तक सांगून The आसा. ones who overcame Satan, कोण त्या सैतानाचेर जैत वेळा म्हणल्यार they did not love तांणी मोग करू ना or cling to life तांच्या जिविताचो, even when they faced death. ते जाणा मरणाक तयार असल्यारी. Let's take an example of Stephen. पळय एक आमी उदाहरण करूया स्टेफन आसो. He also was in the battle तो एका झुजांत आसलो, and he spoke about Jesus. ताणें जेजू विशयांत उलयलें. And when he spoke about Jesus, केदाळा जेजू विशयांत उलोवन आसलो, was he focused of saving his life or bearing testimony to Jesus? केदाळा ताचे फोकस खंयचेर आसले? ताचो जीव वंचार आसले की जेजूक साक्षावन उच्चार आसले? Now you Sakti ask a question to yourself. आतां तुमकांच सवाल विचारा, Which one do you love? खंयचे तुमकां बरें दिसता? बरे दिसताना मोग करता. तुम्ही खंयचो सोड मोग करतात? खंयचो मोग करतात? खंयच्याचो? जेजू जेजूचो की या मुजो? या तुमचोच तुकी? कोणाचो? कितना खुल्ला झूठ बोलता है यार. I like to ask him, straight forward. मुजोच मोग करता. ते म्हणटा, तो डायरेक्ट म्हणटा हांव म्हजोच मोग करता. The one who loves Jesus जो कोण व्यक्ती जेजूचो मोग करता, lives without fear. तो बिया विणे जियेना. That's why Paul says, त्या देखून पाऊल सांगता, hey death, ए मरणा where are you? खंय आसाय? Where's your poison? तुझे वीख खंय आसा? Where's your sting? तुझे कूस खंय आसा? If you kill me, जर तर तू म्हाका मारताय, I will be with my Lord right now. हांव ह्या घडये म्हज्या सोम्या सांगत आसतलो. This body came from dust. कित्याक ही कूड मातये जावन आयल्या, It is going back to the dust. परत मातये घेता. But my spirit पूण म्हजो आत्मो goes to my Lord. म्हज्या सोम्या संगी येता. And if you don't kill me, जर तर तुमकां मारिनाय, I will preach the gospel. हांव शुभ वार्ता परगट करता. And I'll bring more and more people to the Lord. आनी तितलेंच न्ही, चड आनी चड लोकांक क्रिस्तादय हाडटा. So whether I live, जिवन दी, I bring profit in the kingdom. हांव देवाच्या राजांत फायदो आसा. If I die, पूण हांव मेल्यार I come to the Lord. हांव सोम्यात येता. So death, where is your sting? तर मरणा खंय आसा तुजी कूस? What can you do against me? तू कितें म्हजे विरोध करूंक Whether I शकता? live or die, I'm a winner both the time. हांव मेल्यारी जियेल्यारी हांव जैतेवन जावन आसा. That's why the early church, त्या देखून पयलीची पयत सभा, they loved not their life, ते तांच्या जिवाचो मोग they loved करिनातले, not their property, तांच्या आस्तीचो मोग करनातले, they loved Jesus and his kingdom. तांणी जेजूक आनी ताचे देवाचे राजाचो मोग So no करताले. matter how much persecution came, कितलेय दोगदोनी कितें आयल्यारी they were unshakable. ते हालोनात. Why do we shake? कित्याक आमी हालतां? Because we end up loving somebody else other than Jesus. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूचे की चड खंयच्या की दुसऱ्या संगतीचो आमी मोग करनासाव.
That's why there is wavering. त्या देखून अलता दलता. So, they did not love and cling to life even when they faced with death. मरण आहे Holding their lives cheap till they had to die for their witnessing. त्यांनी जी So they believed that their life was nothing compared to bearing witness to Christ. ताने चिंतले आमचे जीवित खाई नाही ताच्या की जिजूक साक्ष जावन जीवनचे ताच्या की वर्ते म्हणून तांणी चिंतले जावन आसा. In our life, which one is more expensive, more precious to you? आमच्या जिवितान खंयचे आमकां चड मोलादीक जावन आसा? Witnessing for Christ जिजूक साक्ष जावन जीवनचे or my life? या म्हजे पासून जीवनचे? Are you now understanding? आता तुमकां समजता? So how many people in a Christian life, कितले जण क्रिस्तांव जिवितांत looking at this scripture, हे उतार पळयतात will fail the test? पूण परीक्षेंत फेल जातात. Now when he opened his mouth later on, केदाळा त्या भावान उपरांत ताचे तोंड उक्ते केले. he did not share what he did, ताच्या but he उपरांत shared what Jesus did for him. ताच्या उपरांत ताणें कितें केलां तें सांगूं ना, पूण ताच्या उपरांत कितें जिजून केलां तें ताणें सांगलें. The moment he said that, केदाळा त्या घडये ताणें सांगलें he won the battle. त्या दाळा तो जिखलो. So throughout the day, अशें आमच्या दिसपरत्या दिसांनी which testimony do you open your mouth and say? आमी खंयची साक्ष तोंड उक्तें करून सांगून आसता. That's why Jesus is saying, त्या देखून जिजू सांगता I am your high priest. हांव तुमचो श्रेश्ठ याजक, I am the one who is your mediator. हांव तुमचो मध्यस्थ, I am the one who is pleading your case. हांव तुमचे पासत विनंती करता, I am interceding for you. हांव तुमचे पासत विनंती I करता, have seated at the right hand of the Father. हांव बसला बापाच्या उजव्या कुशीन. I only want you to do one thing. पूण एक संगती मात करता हांव, Just hold tight, fast. Confession of your faith means hold fast to what I've done for you. And if you can hold that fast, you are a winner. तुम्ही एकच कार्य करूंक आसला म्हळ्यार कितें तुमी उसारतात भावार्थान ते घट्ट दवरून कणगेचे ते कितें म्हळ्यार हांवें तुमचे पासून त्या कुसार कितें केला ते. Now what happens to a person who got healed? पळया चिंत्या एकलो मनीस गुण जाला म्हणजे चिंत्या. What happens to a person who got blessed? एकलो आशीर बेसांव मेळ्ळें म्हणजे चिंत्या. But a day is coming when we will all be standing in this court. आमी एक दीस जालो सकटांक त्या कोर्टान आमकां रावंक आसतलें. This is a court in heaven. तो सर्गींचे कोर्ट जावन आसा. Hello, this is a court in heaven. तो सर्गींचो कोर्ट जावन And आसा. one day we will all be standing there. एक दीस खंडी जावन आमकां ते रावंक वता आसा. And that day the accuser will be accusing you about all those things. It's all recorded. कितें कितें पुरा ताणें पुरा ताच्या लागीं बूक आसा त्या बुकान कितें पुरा केला पुरा तो आमचे विरोध उलयतलो सो. At that time, what will be your testimony? त्या दाडा तुमी त्या वेळार खंयची साक्ष दितात? I've done it. हांवें केला, I've not done it. हांवें करूं ना. And if you say I've not done it, तर तुमी सांगता हांवें करूं ना, one more sin will be added, telling lies. आनीक पाताक थंय बरोवंक येता कित्याक तुमी फटी मारल्या म्हूण. So what will be your testimony? तर आमची साक्ष कितें जावन आसा जें I confess and acknowledge आवय हांव वळखाता आनी उसारता I have done this. हांवें केला, But पूण I want to also confess and acknowledge हांवें सांगता आनी उसारता what Jesus, my mediator, has done for me. कितें म्हणजे मध्यस्थ जेजू क्रिस्तान कितें केला तें हांव उसारता. So the moment you explain what Jesus has done for you, केदाळा जेजून कितें केला तें तूं उसारतना now you are agreeing with Jesus केदाळा तूं जेजू सांगता एक जाताय, and you disagree with Satan. केदाळा सैताना जावन तो डिसएग्री जाताय. Now the two witnesses are in favor, आता तुजी दोन साक्ष जाली तुज्या तर्फेन, Jesus and you. जेजूची आनी तुजी. Now the Father is saying, found not guilty. त्याला बाप सांगता म्हाका खंयचे ते कसलोच अपराध मेळना. In our daily life, आमच्या दिसपरत्या जिवनांत what is our testimony? आमची साक्ष खंयची जावन आसता. So every time you speak what you have done, केदाळाय जर तर हांवें कितें केलां तें उलोवन आसल्यार, every time you think what you have done, कितें हांवें केलां तेच चिंतून आसल्यार, good or bad, बरें आसूंक बरो वायट आसूंक बरो, you have lost the case. तूं केसीन सोलवताय. But every time you keep thinking and speaking, केदाळा तूं चिंताय आनी उलयताय,
what God has done for you through Jesus, कितें देवान ताच्या पुता मरिफात केला ते you are a winner. त्या दळा मा तूं जैतेवन जाताय. Is that clear? इतलें समजलें तुमकां? Hello, is that clear? समजलें? Let's go back to Hebrews chapter 4:15. आणि परत आमी इब्रू 4:15 Are you getting fear or are you getting hope to your hopelessness? तुमकां आतां भिरांत दिसता की या भरोसो उदेता? आं? Is it a good news or a bad news? ही बरी खबर की पाड खबर? '15. 15वी वळू. For we do not have a high priest. For we do not have a high priest Or we do who not is have unable to understand and sympathize and have a shared feeling with our weaknesses, our infirmities and liabilities to the assault of temptation, but we have one who has been tempted in every respect as we are, yet without sinning. पळय हांगा म्हणटा आनी तो कांय आमच्या अस्कतकाया विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ येजाक न्ही. आमचे बरीस सर संगतीनी कश्ट संकश्ट भोगुलो तसलो तरी ताणें पाताक केलें ना. So what kind of a high priest do you have? आमचो श्रेष्ठ जाक खंयचो जावन आसा? कोण जावन आसा? There were high priests in the Old Testament. पोरण्या करारांत ती श्रेष्ठ जाक आसले. They were full of mercy or full of giving punishment. ते काकोळटू दाखयताले की या शिक्षा दिताले पयल्याचे श्रेष्ठ जाक. So we have a high priest पूण आमकां आसा एक श्रेष्ठ जाक who can understand you तो आमकां समजता because he also went through the same battle. कित्याक तोय या झुजांत गेला. He has sympathy for you and me. ताका तुमचे वयर बेजाराय आसा खंत आसा. And he also understands our weaknesses. तितलेंच न्ही आमचे अस्कतकाये विशीं ताका कळीत आसा. Because God sent his son Jesus having the same kind of weakness. कित्याक देवान ताच्या पुताक धाडलो त्यात अस्कत सैमांत. Because if there was no weakness, जर there would तर be no test. जर तर अस्कत काही ना जाल्यार ती परीक्षा आसना. Even though there was weakness, जर तर ती अस्कत काय आसल्यारी he fought that weakness ताणें झुजलो त्या विरोध through the Holy Spirit. कशें पवित्र म्हणजे सक्तेन. He fought the infirmities ताणें त्या पिडेच्या आत्म्या विरोध through the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. He was attacked by temptations after temptations. अरे एका ताळले ताका अटॅक करताले. But yet he fought it through the Holy Spirit. पूण पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ताचे विरोधी तो झुजलो. He has been tempted तो ताका ताळणी आयली. in every respect. हर एका जाग्यांनी हर एका We संगतीन are not tempted in every respect. आमी हर एका संगतीन आमकां ताळणी येनात. मेरी भाई तुका केला ऐसा या इले टेम्पटेशन आज म्हाका सोरोप येवंक जाय. तुका आयला तू केन्ना स्मायल सोरोप येते पयले पहिले आणले ओ माय गॉड हा पार्टी बाळांत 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 आसतना. When they are pregnant that time. So when you're pregnant they give you alcohol. झाल्या बाळींची डिलिव्हरी झाल्यापर्यंत तिथं पहिले हां Mangalore. That means How's all these women are drunkards. My God, in Mangalore. I should tell the Goan people, आमचे Mangalore ची ऊन येणार. गटार गी हांगा न्ही. अच्छा सिटीर जायना गटाची बायलांक दितात थंड लागता म्हणून. आता मुस्ती बायला ट्रान्सफर करून घेतात घरा. चल या आम्ही गटार या. Yeah, Hillary is giving some extra comments. Yeah, brother. जालें
Okay. So sorrow is painkiller. Maga gotuna tala. दूख थोडे दूख पुरा आसता म्हणून पियेतात म्हणटा Maga gotuna tala. Sorrow is painkiller. ते मेडिसिन घे तर मेरी बहन कितली दिसके can you lay sorrow? Okay. Now. Why I'm asking you is, कित्याक हांव विचारता म्हणल्यार not everybody were tempted in different areas. कित्याक जायत्या जाणांक नाना तराचे ताळणी आसात Imagine for एक Jesus. पळया कल्पना करा जिजू विशयान One man एकलो मनीस on earth. ह्या संवसारांत The whole humanity against him. हर एक मनशाकडून ताचे विरोध आसा Correct? होय गे He is the only person in the light. तो एकलो मात उजवाडान आसा And we all were in darkness. आमी पुरा काळोखांत आसा How do you find some people in your life, some few people coming against you? How do you feel? तर तुम्ही तुमच्या जिवितांत थोडे व्यक्ती तुमच्या जिवितांत विरोध येताना कशे तुमकां बघता थोडे मात येतात वय गे सकड येतात गे ना So imagine the whole human race against one man. तर तुम्ही चिंतून पळया जिजो एकलो आसा उजवाडांत हरी एक काळोखाची सकत ताचे विरोध आसा तुम्ही चिंतून All kingdom of darkness against him. तितलेच नाही काळोखाची सकत मात आनी मनशाकडून सांगता काळोखाची सकती आसा And the battle is, आणि एकच झूज आसा they have to force him in such a way that he should disobey his father. That's all. That's the battle. तांचे एक झूज काले म्हळ्यार ताका इतले दबाव घालीचे की ताने देवा विरोध कालमनी करीचे विरोध आसाचे Only one time. एक लहान काल सू केल्या पुरो एक लहान ओडली नाही That लहान is the battle. ते मात झूज He has been tempted in every respect. ताच्या आपल्या सरी एका तरांनी ताका ताळणी आयल्यो हरी एका एरियांत Yet, पूण he did not sin. ताल्यारी ताणे पता Now, करून do you understand the intensity of his battle? पळया ताची पळया त्या एक झुजाची एक कितले एक ये इंटन्स कळटा की तुमकां समजता की When a person does not operate in faith, that is also sin. जर तर एक व्यक्ती भावार्थान जियेना जाल्यार या एक्टिवेट करना जाल्यार तेही पाताक When a person refuses to do good when he has an opportunity to do good, that is also sin. जर तर एका व्यक्तीक बरें करचे अवकाश आसूनय तो करिना जाल्यार तेही पाताक So he had to obey the moral law, the ceremonial law, the ritual law, all law, and still be obedient to his father. हरी एक ताणे संसाराचे मोरल न्यायनीची हरी एक नियम ताणे पाळोवंक आसला कित्याक बापाक विधेय जावंक Now look at the 16th verse. Having understood this truth, हे सत कळीत जाल्या उपरांत let us then त्या देखून what? कितें Fearlessly, भिरांत नासतना confidently, धैर्यान बोल्डी draw near to the throne of grace. तर गरजे आकाताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे शेसनाक लागीं सरया So how do you come to God? आमी देवा मुखार कशे येता Trembling, कांपोवन येता fearful भियान येता that we will be punished. कित्याक आमकां शिक्षा मेळटा म्हणून But the Bible doesn't say that. पूण पवित्र पुस्तक तशें सांगिना Just like the mother speaks to the father, कशे एक आवय बापाय लागीं उलयता let it be, this time you leave him, he'll be good, he won't do anything. बापाय लागीं कशें म्हणटा तुका गोतू ना, तुझी मम्मीन तशें करू ना, मुझ्या मम्मीन केला माग होता. वय ब्रदराची मम्मीन केला सक्ताच्या मम्मीने केला ती तुझ्या म्हणटा मम्मीन करू ना. केला. म्हणून तुका उडास ना. उडासच आहे. मुडास हा, पळय. आमी तितले काही केले उडास येना ल्हान केल्या तुझे नाव पीटर ने. तशें वचून बापाय लागीं काय म्हणटा ह्या पटी ताका सोंड कर सड माफ Brother, you कर have done no masti. Huh? That time you ran to mommy or daddy. Thoroughly beating, no? तो पुटी अंगाई मारता. केल्यात करू असं लांब झाला का मस्ती करणार. हा तो पाप आलो वय वय वय
सगळे यांचे कोड वगैरे सगळ्याचे लॉयर. दादा हिलरी, हॅव यू डन मस्ती वेन यू वर स्मॉल? तुम्ही काही मस्ती कुस्ती केल्या की लहान असताना? हू यूज टू रन टू? तू कोणाला गी धावतलो इथं जळा? हा, मम्मी लागी. छोडा काही नव्हतं. चिडवा कोणाला गी धावतात? हा, मम्मीकडे एंड खल्लास. डॅडी के वेंग मारले झाले तर डॅडी थंड. छोडून डॅडीकडे येतात नाही, मम्मीकडे येतात ते. बाहेर सगळे सगळे भितरले बाहेर येतात. तसेच जीसस इज सेइंग, आय हॅव स्पोकन टू माय फादर. तसेच जिजू खाला म्हणटा म्हज्या बापाय लागीं हांवें उलयला. आय हॅव सेट एव्हरीथिंग फॉर यू. अरे एक हांवें तुमच्या पासून तो तयार करून दवरला. यू आर ऑलरेडी बीन सेट फ्री. तुवें ऑलरेडी तुमकां सुटका मेळ्ळ्या. द डेव्हिल विल एक्यूज यू. पूण सैतान तुमचे विरोध अपराध म्हणटालो. He wants to put fear in you. तुमच्या भितर भिरांत घालतलो. He wants to put doubt in you. तुमच्या भितर दुबाव घालतलो. Don't be in doubt. त्या देखून दुबावांत रावा नाकात. Come तू boldly, ये या धैर्यान, confidently धैर्याने या. to the throne of, काही ये या, to the throne of, काही ये जे to the throne of, देवाच्या कृपेशी असा नाका. not to the throne of punishment, not to the throne of judgment, but come to the throne of grace and mercy. काही पनिशमेंटा लागी नाही, जजमेंटा लागी नाही, काही ये जे देवाच्या कृपेशी असा लागी तुम्ही ये जे. And what is grace? किते ग्रेस या कृपा म्हळ्यार किते? To the throne of God's unmerited favor to us sinners. कित्याक कृपा म्हळ्यार आमी नांव फावो जाल्यार देव ते दिवंक धर्मार्थ दिता So आमकां. what is the difference between mercy and grace? तर कृपा आणि काकोलते विशयान काय व्यत्यास? Lord have mercy. सोम्या Christ. काकलूत कर. Christ have mercy. क्राइस्ट मर्सी. Christ. क्रिस्ता काकलूत कर. Lord have mercy. ताळो आहे ना. सोम्या काकलूत कर. So what is mercy? काले काकोल म्हळ्यार काले? आ? तू दुबई आलो ने वय तेदा शेक केदा केदा दितलो ने mercy. वय वय. मुला काले मर्सी म्हळ्यार ते जेलान असा रमजाना वेळार कोणी सूख केल्यार त्या वेळार तांकां सोडटले वसोंक फ्री. काय तांचे दुबईन काले पटला इंडियाक. इंडियार गोत्तू ना म्हाका असा घेवन तशें. असा गे? पण तांकां सुटलो. वय सोडटात. कित्याक? लायक कोणा मनी विजा नासले असल्यार तांकां बरा वसोंक फ्री अशें कांय पनिशमेंट कांय नासलें. फायन येनातले. ना तेका काले सांगतात ताका काकोल्ट गे मर्सी. काकूट गी गी. दया. Don't give me a translation. Explain to me. My translation naka. Explain. एक्सप्लेन करीते. एकूच भाऊ बरो होमवर्क करून आयला. बाकीच्यांनी कितल्या पटी बरयला ते परत निसला सेम आन्सर. एकलो भाऊ मात बरें स्टडीक The बरें Father mercy, grace. आणि grace दिला. what did he say? कितें सांगलें When पाद्रपान? God does not give me what I deserve for the sin that I committed, God does not give me punishment, is called mercy. कितें म्हाका फावो आसले देवान म्हाका दिवना, कित्याक म्हळ्यार फाता केल्ले ताच्या बदलाक देवान म्हाका शिक्षा दिवना, ताका म्हणटात काकुळट. And what is grace? कृपा म्हळ्यार कितें? I have sinned against God, I deserve punishment. He has cancelled the punishment. I don't deserve to be blessed, but God gives me the blessing, the anointing, the gifts of the Holy Spirit, the inheritance of heaven, which I don't deserve, is called grace. कृपा म्हळ्यार हांवें फाता केला जाल्यार हांव ना फावो जाल्यार देव कुशी व्हरता ताची सकत ताचो अधिकार तो पदवी म्हाका तो धर्मात दिता, ताका म्हणटात कृपा. So you are going to where are you going to go, which place are you going to? आमी खंयच्या जाग्याक वेता देवन? To the throne of grace and mercy. Praise God. That we may receive mercy.
तेदाळ आमी येता आमी काकोळतो आपणायता So every day we need what? Grace and mercy. तर आमकां कितें दिसपडटा कितें गरज आसा कृपा आनी काकूळ Now let's say the next door neighbor, पळय चिंतया तुमच्या शेजारी he took a part of your compound हे तुमच्या एक ताणें एक जागो ताणें घेतलो एक he encroached it inside आनी बळान भितर गेलो and that property is gone. आनी ती आस्त गेली Now, don't you want justice? ते जाल्यार तुमकां न्याय जाय की नाका आ Isn't our God a God of justice? आमचो देव न्याय नीट करतलो देव गी So, won't you pray to God for justice? त्या देखून तुमी देवा लागीं मागनात की म्हाका न्याय कर दी म्हणून मागतात की ना आ You want to pray for justice? How is your system, man? तुम काही रावता हांव सुद्दां कुशीची प्रॉपर्टी करून येता काही रावता हिसार हां काही रावता मलेशिया वॉलंशिया हां रिट्रीट हावसा कडेन न्ही वॉलंशिया हां बरें आसा जागोय बरो आसा करून येता तुजी प्रॉपर्टी हिलरीक पळय म्हाका पळय नायच नाका न्याय नाका गे तुका How many of you want justice? Lift your hands up. Let's pray for justice. कितल्या जाणांक न्याय जाय आम्ही मागणे करूया सगळ्यांकी जस्टिस आत वयर घाला हांव मागणे करता आता ब्रदर सगळ्यांकी. मागणे करता सकटा मसोद कोणाक जस्टिस जाय हात वयर करा कोणाक न्याय जाय तीर्मान जाय आत वयर करा तिचे हात वयर येता सकयल येता वयर येता कन्फ्यूज झाला नाही जाय की नका जाय की नाका मेळला ऑल की सकटा अच्छा तिका मेळला ऑलरेडी तर मेळला तिची की? प्रॉपर्टी भितर घालया मेळला तिका Do you think that girl will come next time for the meeting? She'll say all the time he's putting pressure. That one is saying he's putting pressure. आणि हांव मुखार तू येते बाबा नेक्स्ट टाइम रिट्रीटाक पटला नवे काजारी येतात की येना सो हाउ मेनी ऑफ यू वॉन्ट जस्टिस ब्रदर तुका जस्टिस नाका कितल्याक जस्टिस जाय या न्याय जाय तर तुझी प्रॉपर्टी भितर घालता तुका मेळला न्ही लिसन आ ऐका तो म्हणटा रक्ता मासा प्रमाणे जियेल्यार म्हाका न्याय जाय पूण आत्म्या प्रमाणे जियेल्यार नाका म्हणटा दॅट मीन्स समबडी कॅन टेक युअर प्रॉपर्टी हा तर कोणी तुजी वेर डू यू स्टे हा काही बॉम्बे हां काही मलाड काही मीरा रोड मीरा रोड इल्ले पैसे उणे जाता इल्ले बॉर्डराचे ह्या सायडीन आसले जाल्यार कमी आसा कन्येचे तुजी प्रॉपर्टी नाही नाका नाका what he said, if I ask God for justice, he says, okay, this man took your property, I'll give you justice, I'll punish him. But for all the faults that you have done, I also want justice. Now, how many of you want justice? आता तुम्ही देवाला येतात म्हणया तर तुका न्याय तीर्प जाय जाल्यार वय देव म्हणटा हांव तुका दिता न्याय दिता पूण तुजे इतल्या जिवितांत तुवें इतलें पुरा केलाय न्ही ताका कोण तर चूक पुरा केलाय वायट केलाय ताका तर न्याय तीर्प ना गी आ So, Hillary, you want justice now? तर तुमकां न्याय जाय तीर्प जाय जस्टीस Hillary is जोरान सांगून चाललो म्हाका जाय म्हणून. For all the wrong you have done, God is saying, even I want justice. You want justice now? Whatever it is, under the huh? अय्यो तू लँड करून येते गे so that means you love land more than your soul. Very good. झालं ने काही मोग चढ असं कळतं ने आस्तीचे डिफरंट बाकी पातकाचे डिफरंट हां
माय तू झगडे करते हां कोणाक हां हांव दिना हांवें कान गेली हांव दिना आं तूं कशें कोर्टाक येता न्ही तसो देव सांगता तूं कोर्टाक गेलोय न्ही तशेंच हांव म्हाकाय जस्टीस जाय तुवें चूक केल्ले सगळ्यांचे येता आतां जोसफान देवा कडेन जस्टीस विचारले दाविदाक सॉलान इतले फाटी तिशी मारूंक ट्राय केले तेणें जस्टीस विचारले संसार केले करता आमकां करूंक ना सरकेचे राज केले म्हणटा ते करूंक आसा अच्छा कोणी तुझे घर कणगिरे सोडले ना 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 हांव सांगता सोडले तुझे घर हांगाचें आसा काय स्वर्गाचें आसा म्हणून ते जस्ट पुट दॅट हिब्रूज अगेन No, no, that is okay. We just saw no Hebrews. I mean, Revelation. 11, just 12, 11. 12, 11. Ankala Barela. They did not love their house in Bangalore and bungalow. Even when faced with death, holding their lives cheap till they had to die for their witnessing. ते काले बरेला तानी इवन तासो जीवा सोय समेत मोग करूना ते मोरोंग लेगोनो तयार झाले बरेला ने मुझे इंग्लिश बायबल आणि कोंकणी बायबल फरक असतील असा कोंकणीर कितले 12 11 That new creation you told me to bear witness, no? That new creation is not my property. It is the property of the trust. Okay? Okay. So when I resigned, I did not go into fight for any of my rights. I resigned and I walked out. Okay. But it never belonged to me. It's a belonging to the okay. praise God. But yet, I did not fight for my rights. Yes. Because I'm not the person to fight for. I want to obey the word of God. Okay. It was very easy for me to give up. Give up. Okay, praise God. तुम्हाला ಗೊತ್ತಾ ವಿಷಯ ಕಳಿತಾಮೋ ना ನಂಗೆ ಕಳಿತ ನಾ ಸುಮಿಸ್ತಾನ You just share. You share. काल म्हळ्यार तुमकां ಗೊತ್ತಾ गोवांत एक ब्रदरान एक रिट्रीट मंदिर बांदले जायतो लोक ते रेतीरेक येतालो मस्त बरेपण पुरो जाल्ले अशें क्रमेण मस्त वर्स चल्ले ताच्या उपरांत 11 वर्सां चल्ले. 11 वर्सां चल्ले ताच्या उपरांत आमकां ಗೊತ್ತಾ आमकां शिकयला केदाळा एक व्यक्ती रक्तमासाच्या वंदणे प्रमाणे येता ते दानूस ताचे जिविताचे नाश सुरू जाता केदाळा ब्रदर देवाचे उतार दितालो मस्त बरेपण जाताले गांवा गांवा घेतालो हे पळोवन काले गेले तांचे ग्रूप आसता वैगी एक कमिटी आसता तांणी काले गेले तांचे परमिशन नासतना तुवें खंयचीय कंडक्ट करूंक ना खंय वचूंक ना म्हणले एक निर्धार घालो त्या वेळार ब्रदरान कांय एक उतार उलोवंक ना त्या वेळार त्या जाग्यार कित्याक ताका इन्वेस्टमेंट पुरा म्हळ्यार ताच्या थ्रू केल्लें ताणें त्या वेळार काम ताचे 2000 लोक असो रावतालो न्हू 2000 वय 2000 लोकांक बसचे पुरो वेवस्था पुरो आसली पूण काले जालें केदाळा ताणें कंडिशन घाले ताणें ते एक उतार उलोवन आसतना तसो अधिकार कितें आसलो पावर पुरो सोडून तो कंप्लीट भायर येयलो तितून तांच्या आतार सोडून Because I am not interested in power, authority, or anything that is earthly. I want to be sure that I am fighting the battle for the kingdom of God. कित्याक म्हाका खंयची अधिकार ह्या संवसार खंयची आशा ना हांव कितेंय जुस्ता जाल्यार देवाच्या राजा प्रमाणे एक रितीन So हांव the करता moment my team is walking in the flesh, I will just walk out. केदाळा म्हजे टिमाचे संगाती पुरा रक्तमासा प्रमाणे जियोंक सुरू केले ते जावन हांव काय भायर आयलो I'll ask them if you are still continuing to walk in the flesh, हांवें तांचे दिसाले जर तर तुमी आनीक त्या रक्तमासा प्रमाणे जियेत चलता जाल्यार then you can take the authority, you can take everything is there. Everything is there. I'm not there. पूण तुमी पुरा अधिकार कितें आसा तुमी काण घेया पूण हांव थंय आसचो ना Praise the Lord. प्रेज गॉड Let me give you another example. तुमकां आनीक हांव उदाहरण दिता There was a lady in Mangalore, एक स्त्री आसली कोडयाळ मँगलोरांत the property तिने म्हाका एक प्रॉपर्टी एक आस्त दिल्ली जागो to
to build for the Retreat. kingdom of God. एक देवाच्या राजापासून एक रिट्रीट करूंक एक जागो तिने म्हाका दिल्लो So the property got transferred. कित्याक प्रॉपर्टी पुरा ट्रान्सफर जाली All the papers, all the documents were over. और एक डॉक्युमेंट्साचे पुरा काम जाल्लें Then somebody told me कोणी की ब्रदराक सांगलें there is a dispute in the family. कित्याक तांच्या कुटुंबांत कितें फूट आयल्या The brothers have started hating the sister. एक पुरा भाऊ त्या भयणीक पुरा द्वेष करना आसात The sister loved the kingdom of God, कित्याक ती भयण देवाच्या राजाचो मोग करता and she gave this property. त्या देखून त्या मोगान त्यांनी ती आस्त It's not जागो a दिलो small property, it's a very big property. कित्याक ती ल्हान न्ही व्हडलो जागो तो So when I came to know, केदाळा म्हाका कळीस जालें I told her, हांवें तिका सांगलें even if you give this property तुवें म्हाका ही जागो दिल्या री दिवंक and the आसा पुरो document is there, अरी एक डॉक्युमेंट्स पुरो आसात but where there is no love, जर तर ते मोग ना then there is no God in this property. तर हे काय म्हणटा प्रॉपर्टी आसून कांय फायदो ना Even if I build something here, जर तर हांव हांगा कितेंय करीन जाल्यार बांदीन जाल्यार but the love is not, जर तर ते मोग ना and if the love is not there in your own family, जर तर तेही मात नाही तुझ्या कुटुंबात ती मोग ना जाल्यार and there is a dispute because of you giving the property to us, जर तर तुवें ती म्हाका प्रॉपर्टी दिल्ल्या वरी तुमच्या कुटुंबात फूट आयला तर I want to give it back to you. हांव काय करता ही प्रॉपर्टी म्हज्या नांवार आसा केल्या हांव तुका पाटी दिता I'm ready to pay the stamp duty and everything, अरी एक पैसे पुरा हांवूच भरता स्टॅम्प ड्युटी पुरा but I want to give it back to you. पूण हांव तुका पाटी दिता Because if I don't give back, जर तर हांव पाटी दिना जाल्यार I'm moving in the flesh. हांव रक्ता मासा प्रमाणे I चलता. don't want your family to be in dispute because of that property which you want to give me. कित्याक त्या प्रॉपर्टीक लागून तुझ्या कुटुंबाच्या आनी तुमच्या मध्ये फूट येवचे म्हाका नाका So the property was given back. परत हांवें काय प्रॉपर्टी तांकां पाटी दिली After 14 months when I came back, आतां केदां 14 म्हयन्या उपरांत पाटी आयलो I asked the sister, how is your family now? हांवें आतां त्या भयणी लागीं विचारलें आतां कशें आहा तुजें कुटुंब She said, my brothers and my family members could not believe that this man can give back the property. तांकां ते ताच्या भावांनी तांणी चिंतले हो मनीस खंडी जावन हे प्रॉपर्टी आमकां पाटी दिवचो ना म्हण ते चिंतून आसले And they could not believe that I've given the property back. ते दिला म्हणी तांकां ते पातयेवंक जावना That seed which was planted brought restoration, unity and love in the family. Now they are loving her more than what their relationship was from childhood. कितें हांवें त्या वेळार ती एक मोगाची बी गेली ताच्या मुखांतर आज त्या कुटुंबाची बरे संतोषान आसून कळून सांगात परत एक जाल्यात Their family also began to believe in the word of God that this word is really true. त्या तितलेच मात न्ही त्या कुटुंबाच्या आनी हर एकल्यानी जाणा जाले हे उतार सत म्हूण So you get people change by planting the seed of love and sacrifice. केदाळा एकलो व्यक्ती बजय जाल्यार तुमी काले करून मोगाची आनी सॅक्रिफायसाची बियो घालीचे Wherever love is there, काही मोग आसा wherever sacrifice is there, ते काही सॅक्रिफायस आसा there is always a victory. ते जैत आसा So whenever you say love, केदाळा तुम्ही म्हणटात मोग love is always to give. मोग म्हळ्यार थंय दिवचे मात्र In the world, love is to receive. संसारी रितीन मोग म्हळ्यार काण घेवचे In the kingdom of God, love means to give. देवाच्या राजांत मोग म्हळ्यार दिवचे So when you are in giving side केदाळा तुम्ही दिवच्या and your सायडीन attitude आसतात is walking in the spirit, आणि आत्म्या प्रमाणे चलतात it is always going to end up beautiful with beautiful miracles. केदाळा तुमच्या जिवितांत अद्भुत वेळ तुम्ही पळयतात Can we write before leaving? This is a very important point. Can we त्याच्या write? पहिले आम्ही काही बरे हा की बारीक If it गरजेचे is 10-15 minutes, you will bear with me or you are going to get angry with me. आता 15 मिनिटां चड जाल्यार तुम्ही सोसून व्हरतात की या रागार जातात Now everybody is in the spirit, no problem. Even if I take up to 4 o'clock, nobody is going to get angry. आता पुरा सकड आत्म्यांत आसा जर तर 4 वरां मुसर काण गेल्यार कांय प्रॉब्लेम ना Okay, write down. Romans 8:33-34. रोमाकारांक बरयलो 8वो अध्याय 33-34 speaks about the heavenly courtroom ते उलयता सर्गींच्या कोर्टा विशांत of God Almighty, तो जावन आसा सर पदवेदार बाप of देव God Almighty, तो देव सर पदवेदार देव of the coming final judgment, तो उलयता निमाण्या जरचेच्या विशयांत जरते विशयांत of the coming
final judgment. निमाण्या जरते विशयांत उलयता. And the point is, विशय म्हणल्यार कितें म्हणल्यार no one can make a condemning charge. कोणी No one can make a condemning charge कोणी व्यक्तीनं गुन्यांवकार charge against God's elect. कोणाय देवान विंचून काडलेल्या विरोध कोणाय की फिर्याद मांडूंक जायना न्हू नॉट जायना. देवान विंचलेल्या विरोध कोणेय फिर्याद मांडूंक जायना. Who is the one who condemns? कोण आमकां गुन्यांवकार करता? Who is the one who condemns? कोण आमकां गुन्यांवकार करता? No prosecuting attorney, prosecuting attorney, Muller, the person who is in the police, the top official, he can investigate and put a judgment on you. So, no prosecuting तुम्ही बरे आहात Attorney. प्रॉसिक्यूट अटॉर्नी no prosecuting खंयचे who उलयले? can condemn us. कोण आमकां गुन्यांवकार करीत ते No prosecuting attorney in heaven or in hell. No prosecuting attorney, no prosecuting attorney in heaven or in hell will have a case against us. सरकार जावं दी या संवसारान जावं दी कोणी आमचे विरोध अपराध मांडूंक साध्य ना गे साध्य ना. Perthen repeat kar. कोणी सरकार जावं दी या संवसारान जावं दी कोणी आमचे विरोध So samsarani nahi, heaven and hell. सॉरी सरकार आनी एम कोणांत कोणी आमचे विरोध अपराध मांडूंक साध्य ना. Why? कित्याक Because कित्याक म्हळ्यार Christ has died in a place. कित्याक क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. Because Christ has died in a place. क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आमच्या जाग्यार मेलो. ओके. And God आनी देवान has justified जस्टिफाय म्हळ्यार न्याय दिले नितीवंतपण दिले. Nityavan is correct. नितीवंतपण And Christ and God has justified us. आनी आमकां देवान ताचें नितीवंतपण दिले. On that basis, त्या आदाराक लागून God has justified us on that basis. Justified means नितीवंतपण म्हणल्यार नितीवंतपण म्हणल्यार declared us to be just. ऑलरेडी आमचे पुरा काय म्हणटात Declared us to be just. आमी प्रामाणीक म्हणून एक सर्टिफिकेट दिवचे. आमी कांय आमकां मेळोना सूख कांय मेळोना निर्दोशी म्हणून आमकां थारावचे. Declared us to be just. जस्ट निर्दोशी म्हणून आमकां थारावचे. So त्या देखून already now, आता we who are in Christ Jesus, जो कोण जेजू क्रिस्तांतय आसा, we who are in Christ Jesus, जो कोण जेजू क्रिस्तांतय आसा, have the verdict declaration, have the verdict of the last judgment. ऑलरेडी आमकां न्याय तीर्मान जाला. आमचो जो कोण जेजू क्रिस्तांतय आसा ताचो ऑलरेडी काय म्हणटात न्याय तीर्मान जाला. रायट. Yeah. We are not condemned. आमकां आतां गुन्यांवकार म्हणले फैसल लाबाना. But justified. पूण आमी आतां निर्दोशी जावन आसा. प्रामाणीक या निर्दोष जावन आसा. Justified.
declared righteous before God. तितलेंच न्ही आमी देवा मुखार नितीवंतपण जोडलेली जावन आसाव. देवा मुखार नितीवंतपण जोडलेली जावन आसाव. We receive God's almighty mercy. आमी We receive आमी God's almighty mercy. सर पदवेदार देवाची खाकोळत आमी आपणायल्या. We receive God's almighty mercy. आमी सर पदवेदार देवाची खाकोळत आपणायल्या. And omnipotent assistance. And omnipotent assistance. Mula help. All the time help. तशेंच हर एका वेळार ताचे जावन आमकां आदार मेळटा. We receive God's almighty mercy and omnipotent assistance. आनी हेर एका वेळार ताचो आदार आमकां आसा. What Paul is saying, कितें सांत पावलो कितें सांगता म्हणल्यार what Paul is saying सांत पावलो कितें सांगता म्हणल्यार is that हे जावन आसा all of God's condemning wrath, all of God's